सगळ्यांक मायमोगाचो नमस्कार आणि योगदान. बार्देस कोंकणी अस्मिताय तुमच्या मुखार घडोवन हाडटा एक खाशेली कार्यावळ जिचें नांव आसा गोंयांत तुज्या मोगा खातीर. हय, आज लोककवी सर्गेस्त भोवमानिस्त मनोहरराय सरदेसाय हांची पुण्यतिथी. मनोहरबाब म्हळ्यार गोंयच्या स्वर्गीय बुळेक पडिल्लें सोबीत सुंदर सपन. गोंय म्हजे व्हंकल कशी पायच्या चुड्यान नटलेली, गोंय म्हजे रात मेळी नखेत्रांनी फुललेली, गोंय म्हजे कोवळी ओड काळजाच्या कावठ्याची, गोंय म्हजे व्हडली जोड जल्माच्या पुण्याची. पुण्यभूंय गोमंतकाच्या कणाकणाचेर आनी आमच्या सैम सासळेचेर काळजान सावन जीणभर मोग करपी हो कवी. तांच्या लिखणेंतल्यान अजरवर गितां घडलीं. तांची बालगितां, सैम गितां, तिकली, पिसोळी आनी जायतीं मोगा गितां अजरवर आसात. जायो जुयो, पिसोळी, रामगितां, गोंया तुज्या मोगा खातीर, जायात जागे, 18 जून, आयज रे दोलार पडली बडी ही तांची फामाद पुस्तकां. लोकशाय, मदले आमी, फायचें गोंय, 11 जाण, जायात जागे, हडवोताल्लो बेबो आनी बाबूचें लग्न ह्यो तांच्यो केन्नाच विसरूं नजो अश्यो कविता. मनोहरबाबान भुरगेपणांतल्यानूच कोंकणीच्या सेवेक सुरवात केल्ली. 1942 वर्सा तांणी नबत नांवाचें हस्तलिखीत काडले. मुंबई कोंकणी भाशा मंडळाच्या साद नेमाळ्याचे ते पयले संपादक आशिल्ले. कोंकणी साहित्याचें सौभाग्य म्हळ्यार मनोहरबाबाल्यो तिकल्यो. तांच्यो तिकल्यो म्हळ्यार कोंकणी भाशेक मेळिल्लो वैचारीक सौभाग्य अलंकार. तांच्यो तिकल्यो आमकां शिटकायतात, जायत्या वेळार शाणो करतात. ते म्हणटात, सय बरी वाडच्या आदी रोस पिळून काडचो न्हय, उतर भितर शिजच्या आदी गीत पानार वाडचें न्हय. तांची आनी एक सुंदर तिकळी म्हळ्यार एकूय मिरी ना ताच्या सदऱ्याक, पूण सगळ्यो मिरयो ताच्या कपलाक. मेळिल्ल्या वेळाचो योग्य उपयोग करपाक शिटकायतना ते म्हणटात, बुडटा बुडटा तांबडो जावन सुर्यान म्हाका म्हळें, हांवें दिल्ल्या दिसाचे तुवें कितें केलें. बुडटा बुडटा तांबडो जावन सुर्यान म्हाका म्हळें, हांवें दिल्ल्या दिसाचे तुवें कितें केलें. मनोहरबाबाली पुराय जिवीत म्हळ्यार वैचारीक संपदेन भरिल्ल्या नखेत्रांचें मळब, अर्थपूर्ण उतरांच्या थिकांचो खजिनो आनी ममतेन भरिल्ल्या सद्भावनांचो म्हारूक. देखूनच ते म्हणटात, लिखणे पारय घेवन हांवें फोंड खणलो, लिखणे पारय घेवन हांवें फोंड खणलो, म्हाकाच पुरलो उतराचो रूख जावन हांव उरलो, हांव उरलो, उतरांचो रूख जावन हांव उरलो, हांव उरलो. हय, मनोहरबाब दरेका कोंकणी मनशाच्या काळजांत आनी कोंकणी साहित्यांत तुमचें नांव अजरवर उरतलें. घेवन येता तुमच्या मुखार एक खाशेली कार्यावळ गोंया तुज्या मोगा खातीर. सर्गेस्त मनोहरराय सरदेसाय हे एक ताकीवंत लेखक आशिल्ले. तांच्या गोंया विशींच्या मोगाची लखतुबाय कोणाक दिसना. तांची अशीच एक कविता म्हळ्यार म्हजें गोंय. आयकुया ही कविता भोवमानीस सुचेता पै हांच्या आवाजांतल्यान. हांव सुचेता पै, शिक्षिका. मनोहरबाब सरदेसाय हांच्या उगडासा खातीर ही एक तांची कविता वाचून दाखयता. म्हजें गोंय. म्हजें गोंय गोरवांचें, 5व्या 4 चरवांचें, एका दुदा थेंब्या खातीर म्हजें गोंय वसवसता, म्हजें गोंय वसवसता. म्हजें गोंय पिकाळ मोवाळ, खाजना घाटान चकचयाळ, एका तांदळा गोट्या खातीर म्हजें गोंय भीक मागता, म्हजें गोंय भीक मागता. म्हजें गोंय माडांचें, आडसराच्या गुडयेचें, म्हजें गोंय कातली विकून कट्टी घेवन सोरो पिता, कट्टी घेवन सोरो पिता. म्हजें गोंय कातराचें, तबल्याच्या बोलाचें, म्हजें गोंय पेजे खातीर सतारेची तार विकता, सतारेची तार विकता. म्हजें गोंय मोगऱ्याचें, शेवत्या चाफ्या वासाचें, दारवेच्या धुरा तळा म्हजें गोंय घुस्मट्टा, म्हजें गोंय घुस्मट्टा.
म्हजे गोंय देवतांचे, शांते माते मारयेचे, म्हारवाच्या रोटा घोटाक म्हजे गोंय पोटाक मारता, म्हजे गोंय पोटाक मारता. म्हजे गोंय चान्न्यांचे, भांगरावरी वताचे, पेनिशीच्या काळखा कुडींत म्हजे गोंय कुडकुडटा, म्हजे गोंय कुडकुडटा. म्हजे गोंय तळमळटा, श्वास घेवंक कळवळटा, फिरम्याच्या खुर्साची रक्ताची खून घालता, रक्ताची खून घालता. गोंया तुज्या मोगा खातीर ह्या संग्रहान एकठांयल्यो सगळ्यो कविता ह्यो गोंयाच्या मोगान भरिल्ल्यो अश्यो आसा. कवी फ्रांसाक गेलो तेन्ना ताका कांय कारणाक लागून भायर वचपाक मेळ्ळें ना आनी मागीर गोंयाच्या उगडासा खातीर तांणी ह्यो रचना रचल्यात. तांची गितां वाचतना एक चित्रभास वाचिल्ल्या भशेन दिसता. कवीक मनाक आवय भुयेची ओढ लागिल्ली हांगा दिश्टी पडटा. पारतंत्र्यांतली अस्वस्थताय कवीच्या कवितेक आमकां दिश्टी पडटा, आमकां दिश्टी पडटा. देव बरें करूं. सर्गेस्त मनोहर बापांक गोंया विशीं वेगळीच आपुरबाय आशिल्ली. तांच्या लिखाणांतल्यान हें भरभरून दिसताच. आपल्या आवय भुयेचो हुस्को आशिल्लो हो भुंयपूत तिचे खातीर, तिच्या अस्तित्व अस्मिताये खातीर बंड करपाक केन्नाच फाटीं सरलो ना. तांच्या ह्या गुणांची वळख करून दिवपी एक जबरदस्त कविता म्हणल्यार तुजे मुखार. कविता सादर करता भोवमानिस्त कुसुम अग्रवाल. लोककवी भोवमानिस्त मनोहर सरदेसाय हांच्या गोंया तुज्या मोगा खातीर ह्या कविता संग्रहांतली तुजे मुखार ही कविता तांकां नमन करून तुमच्या मुखार सादर करता. तुजे मुखार दुस्माना नाच दिमी मोडचो ना, वठार दोळे पेटयनाय हावेस म्हजो मरचो ना. हांगा म्हजी शेतां भाटां, हांगा म्हजी शेतां भाटां, हांगा म्हजी गोरवां जोतां, हांगाच म्हजी वार मठी अन्न रांदर आयदनां. लागत तशे बांद पाय तोंडार केदोय गुड्डो लाय, हाणशी जाल्यार हाण उबो तरी दिमी मोडचो ना. तुज्या मुखार सुलताना हावरे पांयां पडचो ना, भूंय म्हजी जीण म्हजी तिका सोडूंक दिवचो ना. हुवारी न्हंयेक आडायत कोण पेकत्या रानाक पालयत कोण, रकलीत आमची फाकलो दीस गोंय रे आतां न्हिदचें ना, गोंय रे आतां न्हिदचें ना. मनोहर बाबाली रचना सामकी काळजाक भिडपी. तांच्या कवितांची गितांची याद करतना आज म्हज्या मना मळ्यांत भांगर शिपडला अशें म्हाका म्हणचेच पडटलें. तांच्या यादींचें साळीक आयज आमच्याय काळजांत फुल्ला अशें म्हणत आमी सर्गेस्त मनोहर बाबाले पूत भोवमानिस्त उमेश सरदेसाय हांकां आयकुया. नमस्कार, हांव उमेश सरदेसाय. सगळ्यांत पयलीं हांव बार्देस अस्मिताय केंद्राचे उपकार मानतां की दर वर्सा बाबाची पुण्यतिथी याद दवरून हे कार्यक्रम करतात. बाबान साहित्याची विविध अंगां हाताळ्ळीं, कथा बरयल्यो, कविता बरयल्यो, नाटकां बरयलीं, अनुवाद केले. तातले भितर म्हाका जो प्रकार आवडटा तो म्हणजे गितां, तांची गितां आनीक भुरग्यांच्यो कविता. आज तुमकां हांव कांय गितांची जी म्हाका आवडटात तांची एक कडवे म्हणून दाखयता. चंद्र सूर्य तुझे दोळे, दिको तुझे हात. चंद्र सूर्य तुझे दोळे, दिको तुझे हात. दोळ्या पाती धापता तशी, दोळ्या पाती धापता तशी, देवता भुयेरा. चंद्र सूर्य तुझे दोळे, दिको तुझे हात. दुसरे पद. दर्या ल्हारा
आयलो हुकून दर्या ल्हारा आयलो हुकून मांडवीच्या ल्हारा खातीर सोऱ्या पेलो मोखून दिलो सोऱ्या पेलो मोखून दिलो दूध सागरा हाशा खातीर दर्या ल्हारा आयलो हुकून आज कितें घडलां म्होवें सपन पडलां आज कितें घडलां म्होवें सपन पडलां आज म्हज्या मना मळ्यांत भांगर शिपडला आज म्हज्या मना मळ्यांत भांगर शिपडला ओ आज म्हज्या मना मळ्यांत भांगर शिपडला आज वारो मोगावला आज दर्या सुखावला आज वारो मोगावला आज दर्या सुखावला आज म्हज्या काळजा तळ्यांत साळीक फुलला आज म्हज्या काळजा तळ्यांत साळीक फुलला ओ आज म्हज्या मना मळ्यांत भांगर शिपडला आज म्हज्या मना मळ्यांत भांगर शिपडला ओ आज म्हज्या मना मळ्यांत भांगर शिपडला फुलां जाय वचाय पावसाची प्रीत जाय घरांत आनी बाटांत म्हज्या मेकळो शितळ वाव जाय उजवातीच्यो मुदयो जाय दिवलेचे चाने जाय सांजे वेळार ओवळे तोळा कवळे वेंगेत मोग जाय फुलां जाय फुलां जाय फुलां जाय देव बरें करूं मनोहर बाबाले आदिनी गुंतून वतना तांच्यो कितल्योश्योच कविता सहज आमच्या ओंठार येतात तातूंतल्यान मागीर प्रेरणा जिद्द स्वाभिमान घेवन मुखार वचचें आतां आयकुया भोवमानीस नूतन साकरदांडी हांच्या साकरवाणयेंतल्यान सर्गेस्त मनोहर बाबाली कविता मदले आमी दोतोर मनोहरराय सरदेसायाक नमन करून तांची एक फामाद कविता वाचता मदले आमी कालच्यो राती फायचो दीस हांच्या मदीं मदले आमी कालच्यो राती फायचो दीस हांच्या मदीं मदले आमी न्हय भाटकार न्हय मुणकार न्हय भाटकार न्हय मुणकार न्हय घरकार न्हय शेतकार न्हय वासरेंत न्हय रस्त्यार न्हय वासरेंत न्हय रस्त्यार न्हय शागिर्द न्हय स्वामी असले आमी मदले आमी आमकां नांगर धरूंक येना आमकां नांगर धरूंक येना आमकां माडार चडूंक येना आमकां चुडीत मोडूंक येना आमकां जळो फोडूंक येना रोवंक येना लुवंक येना रोवंक येना लुवंक येना खणूंक येना ताणूंक येना तासूंक येना कोण्याक आमी असले आमी मदले आमी सोंपलें भात सोंप्यार सूप सोंपलें भात सोंप्यार सूप मोडलें दार खिळ्याक कुलूप कान गेलें उरला खीण कान गेलें उरला खीण बापायक फॉल्ज आमकां रीण माचूल गेलें मोटार ना माचूल गेलें मोटार ना मानाय गेलो शोफेर ना रुमाल गेलो चेपे ना झल्लें जोतें बूट ना पिंजलें दोतर सूट ना झल्लें जोतें बूट ना पिंजलें दोतर सूट ना पगा गुलो फुटून गेल्यो पगा गुल्यो फुटून गेल्यो खेळूंक येना ब्रीज रमी
असले आम्ही मदले आम्ही असले आम्ही मदले आम्ही मनशा मुखार वागूंक येना देवा मुखार नाचूंक येना मनशा मुखार वागूंक येना देवा मुखार नाचूंक येना न्हय देंवचार न्हय जल्मी असले आमी मदले आमी न्हय हांगचे न्हय थंयचे न्हय हांगचे न्हय थंयचे न्हय आयचे न्हय फायचे न्हय हांगचे न्हय थंयचे न्हय आयचे न्हय फायचे न्हय पूर्वी न्हय पश्चिमी असले आमी मदले आमी असले आमी मदले आमी मनोहर बाबान यादींच्या भांडवलांचेर कितल्योश्योच कविता रचल्यो. तांच्या दरेका कवितेंत याद आसा आनी दरेक यादींत कविता अशें म्हणल्यार चूक थारचें ना. तूं नासून ही तांची कविता आयकुया भोवमानेस्त वैशाली कवळेकर हांच्या आवाजांत. हांव वैशाली कवळेकर मनोहरराय सरदेसाय हांच्या यादस्तीकांची तूं नासून ही कविता सादर करता. मनोहरराय सरदेसाय कोंकणीतले एक प्रतिभावंत कवी. तूं नासून ह्या कवितेन घरातली प्रत्येक वस्त आपले उमाळे व्यक्त करता. तूं नासून कोळयांनी कोनशांनी विणल्यात चाळी. तूं नासून कोळयांनी कोनशांनी विणल्यात चाळी. तूं नासून आयदनांनी कोमणी केल्यात कितकी काळी. तूं नासून आयदनांनी कोमणी केल्यात कितकी काळी. थंड किराव जावन रांदन घुंसाळीची देखता वाट. थंड किराव जावन रांदन घुंसाळीची देखता वाट. वंटीचेर नाक देखून आदोळीही करता पाट. वंटीचेर नाक देखून आदोळीही करता पाट. आपली मान उमथी घालून कळसो पिसो हुडकेता. आपली मान उमथी घालून कळसो पिसो हुडकेता. कोंडाळ्यांनी बावलो राजू आपले भितर पिरमता. कोंडाळ्यांनी बावलो राजू आपले भितर पिरमता. मुनी कशी सान्न उबी मुनी कशी सान्न उबी बुरकुलाचो सुकला गळो. मुनी कशी सान्न उबी बुरकुलाचो सुकला गळो. पुढचे आदी व्हांवन गेला माटवा वयलो मोगरे कळो. पुढचे आदीच व्हांवन गेला माटवा वयलो मोगरे कळो. तूं नासून दिवलेतली अर्दकुटीच जायत आवाज. तूं नासून दिवलेतली अर्दकुटीच जायत आवाज. तुजे बगर व्हडली जाता एक सुरीच काळ हिरा. तुजे बगर व्हडली जाता एक सुरीच काळ हिरा. देव बरें करूं. आपल्या लिखणेंतल्यान समाज जागरूक करपी मनोहर बाबाल्या रचनेंत विवा रे गोवा हें गीत बरेंच फामाद आसा. विनोदी गीत दिसलें तरी विशयाची तीव्रताय तांच्या ह्या गितांत आसा. तांचें विवा रे गोवा गीत सादर करता भोवमानेस्त प्रिती फुलारी. गोंयचे नीज मनोहररायाचें ल्हानशें गीत. विवा रे गोवा विवा रे गोवा विवा रे गोंयकार. विवा रे गोवा विवा रे गोवा विवा रे गोंयकार. पाकले भोंवता फार घेवन आमकां बेकडायताय. पाकले भोंवता फार घेवन आमकां बेकडायताय. पाकले भोंवता फार घेवन चेडवां सोदिताय. पाकले भोंवता फार घेवन चेडवां सोदिताय. आमच्या चेडवांक पाकले नाका ती घरान लिपोताय. आमच्या चेडवांक पाकले नाकाय ती घरान लिपोताय. विवा रे गोवा विवा रे गोवा विवा रे गोंयकार. विवा रे गोवा विवा रे गोवा विवा रे गोंयकार. आपल्या साहित्यांतल्यान कितल्याशाच जाणांचेर प्रभावी संस्कार करपी मनोहरराय सरदेसाय हांची वेगळी वळख दिवपाची गरज म्हाका भासना. आयज कोंकणी खातीर वावर करपी जायते जाण तांच्या संस्कार केंद्रांतल्यान आयल्यात ही गजाल मात मुद्दम नमूद करीनशी दिसता. कितल्याशाच जाणांनी तांच्यो गोड सुखदिण्यो यादी आपल्या काळजाक कुरकुटान धापून दवरल्यात. त्यो यादी मनसुखाच्यो अलौकीक. मनोहर बाबाली अशीच एक याद
ऐकूया तांची धूव भोवमानिस्त माया सरदेसाय हांच्या वाणयेंतल्यान. म्हज्या बाबाची ही एक याद हांव तुमच्या मुखार मांडटा. हांव एक 4 किंवा 5 वर्सांचें आशिल्लें तेन्ना बाबा आनी माये भितर कितें मातसो वाद जाल्लो दिसता आनी बाबा असो मातसो रागार फुगार जावन दुसऱ्या कुडीन आपलें कितें लिखाण घेवन बरोवंक बशिल्लो. पुस्तकां व्हरून वाचतालो आनी ओग्गी बशिल्लो. म्हजो सदांचो बाबा कसो म्हाका तो दिसलो ना म्हणून हांव परते वचून ताका पळयतालें. हळू दार उगडटालें ताका पळयतालें, हळू दार उगडटालें ताका पळयतालें. तरी बाबा तसो शेवटी मांड्या वेळार जेन्ना हांव बाबा कडेन परते गेलें तेन्ना बाबान म्हाका पळोवन हांसलो. देखून हांव धांवत परते माये कडेन गेलें. माई बाबा आतां बरो जालो अशें हांवें म्हळें आनी हांव सामकें खोशयेच्या भारार नाचूंक लागलें. आनी बाबान ही म्हजी उतरां आयकलीं आनी हांव नकळो ताणें कसो ताच्या मनाचेर हो बोध करून घेतलो. पूण तेन्ना पसून बाबा कितें जालें, बाबा राग आयलो जाल्यार बाबा थोड्या वेळान म्हणटालो आतां बाबा बरो जालो. म्हाका ताजो तेन्ना तितलोसो अर्थ कळनाशिल्लो. पूण मागीर आतां हालींच्या काळांत जेन्ना आमी सगळींच भुरगीं व्हड जाल्लीं तेन्ना एका खंयच्या तरी कार्यक्रमाक मुखेल सोयरो म्हूण बाबाक जेन्ना आपयलो भुरग्यांच्या सुवाळ्याक तेन्ना बाबान हो उल्लेख केलो की म्हज्या ल्हानशे चलये कडल्यान हांव एक बोध घेतलो, एक कितें शिकवण म्हाका जाली ती म्हळ्यार अशी घटना घडली आनी बाबा बरो जालो म्हणो. तेन्ना म्हाका एक कळ्ळें की राग हो रोग आसता म्हणून. कित्याक ताणें धांवत वचून जेन्ना माईक सांगलें की राग म्हणजे बाबा आतां बरो जालो तेन्ना म्हाकाय कांय वेळ कळपाक वेळ लागलो. पूण मागीर म्हाका कळ्ळो बरो जालो हाजो अर्थ रागांतल्यान तो बरो जालो म्हणजे निवळो, म्हणजे राग हो खरो रोग आसता. आनी तेन्ना पसून म्हाकाय अशें दिसता आनी बाबा खुबदां आमचेर भुरग्यांचेर असो रागार खूब कमी जातालो. ही एक बरी याद. आनी एक दुसरी याद बाबाची म्हणल्यार बाबाचें प्रोत्साहन दिवपाची जी तरा आशिल्ली न्ही ताका लागून एक आत्मविश्वास भुरग्यां भितर खूब वाडटालो. तो एक अश्यो साद्यो धव्यो फली आमकां सगळ्यांक दितालो ल्हानपणान ती सांजच्या वेळार बी आनी आमकां सगळ्यांक बसयतालो आमकां तिगांयकू आनी सांगतालो जायते बरोवया, जायतीं चित्रां काडा, कशीं काडा, कितेंय काडा. आनी आमी मागीर कशीं बरीं चित्रां काडटालीं, कितेंय काडटालीं, रंगयतालीं कितें. आनी बाबा हांवें पळय केलें, पळय अशें केलें तशें केलें, हें चित्र काडलें. तेन्ना बाबा म्हणटालो इस बेस्ट एकदम बरें मुगो, शी वा इतली बरें काडलां पळय म्हणटालो. तें पळोवन जी आमकां इतली खोस जाताली. आमी तें कितें भिरकाटायिल्लें आसतालें आनी कितें काडिल्लें आसतालें आमकां खबर ना, पूण त्या ल्हानशे भिरकटावल्ले चित्राक वा म्हणप आनी एकदम बरें म्हणप हातूंत आमकां खूब उमेद जाताली. आनी म्हाका दिसता ताच्या खातीर आमी अशें कित्यानूय भाग घेवपाक कितें चित्र काडपाक कसलें कित्यानूय भाग घेवपाक आमी केन्नाच फाटीं सरनाशिल्लीं. बाबाचें प्रोत्साहन म्हाका एक बरो म्हज्या जिवितान म्हाका एक बरी खूब देख दिली की हांव एक शिक्षिका म्हणून हांवें काम केलां आनी करता अजून. सो तेन्ना म्हाका भुरग्यांक प्रोत्साहन दितना म्हाका थोडें सुद्दां तांणी ल्हानशें सुद्दां काम कार्य करीत बरें करीत जाल्यार हांव खूब बरी तांची प्रशंसा करता. तेन्ना भुरग्यांकूय खूब खूश जाता आनी ताजो बरो दुसऱ्या फावट ताजो बरो म्हाका परिणामूय दिसून येता. ही एक बाबाची याद.
इश्टानू आयच्या ह्या कार्यावळीक गोंया तुज्या मोगा खातीर ह्या नांवा शिवाय आनीक दुसरें खंयचें नांव उठून दिसत काय? सर्गेस्त मनोहर बाबाल्या लिखाणांतल्यान गोंया विशीं आशिल्लो उपाट मोग इतलो लखलखून चकचकून दिसता तें पळोवन गोंया तुज्या मोगा खातीर ह्याच उतरांनी तांकां आर्गां पावन जातलीशी दिसता. तांची तूं आमची ही कविता सादर करता बाब आदी शिरोडकर. नमस्कार, हांव आदिश शिरोडकर. 20व्या शतमानाच्या कोंकणी कवितेची मुळावण घालपी कवी डॉक्टर मनोहरराय सरदेसाय. गोंया तुज्या मोगा खातीर हो तांचो म्हत्वाचो कविता संग्रह 1961 उजवाडा आयलो. ते उपरांत जायात जागे, जायो जुयो, पिसोळी आनी 18 जून हे तांचे म्हत्वाचे कविता संग्रह उजवाडा आयले. पिसोळी ह्या कविता संग्रहा खातीर तांकां साहित्य अकादमीचो पुरस्कार फावो जालो. आज तांची कविता तुमच्या मुखार हांव सादर करता. कवितेचें नांव तूं आमची. अप्रुपाचे तांबडे भुंयी आमी तुजे, तूं आमची. जाणटेल्यांच्या उडासांची, पायणेल्यांतल्या फुडाऱ्यांची. तूं कालची, तूं आयची, तूं आमची, तूं आमची. कणसाच्या भांगराची, सावरेच्या चौगराची, खोशयेच्या हुंवाराची, तूं आमची, तूं आमची. पावसाच्या कवनाची, सुर्याच्या पवनाची, चान्नेल्यांतल्या सपनांची, तूं आमची, तूं आमची. उमऱ्या गळ्यांत वास जसो, हंड्या भितर स्वास जसो, इंगल्या पोटांत जाळ जसो, अशें आमी तुजें, तूं आमची. रक्तांतली शक्त तूं, काळजांतली मूर्त तूं, परजळीत स्फूर्त तूं, तरणे म्हज्या उतराची, तूं आमची, तूं आमची. देव बरें करूं. मनोहर बाबाल्यो कविता वाचपी बिगर कोंकणी मनीस लेगीत गोंयच्या मोगान पडले बगर रावंक जायना. आपल्या शब्द रचनेंतल्यान पुराय कोंकण आमच्या दोळ्या मुखार हाडपी तांची कविता म्हणल्यार भाग्य म्हज्या कोंकणाचें. ही कविता आमकां आयकयतात भोवमानेस्त अनघा कामत. नमस्कार, हांव अनघा कामत. मनोहरराय सरदेसाय हे कवींची भाग्य म्हज्या कोंकणाचें ही कविता तुमच्या मुखार दवरता. दुदा परस धवे अशें भाग्य म्हज्या वज्र्याचें, मळबा परस निळें निळें गीत म्हज्या दर्याचें. भांगरा परस लकलकीत वत म्हज्या सुर्याचें, रुप्या ताटान पीठ कशें चान्ने हांगा पुनवेचें. काळजा परस तांबडें अशें फूल म्हजें दसणेचें, दसणे परस तांबडें अशें काळीज म्हजें मातयेचें. लोकणा परी घटायेचें हड्डें म्हज्या दोंगराचें, दोंगरा परस व्हडलें अशें हावेस म्हज्या हड्ड्याचें. मोतयांनी जोगचें अशें उतर म्हजें कोंकणीचें, सर्गा परस व्हडलें अशें भाग्य म्हज्या कोंकणाचें. कविता सादी, सरळ आनी सोपी आसा. हे कवितेन कवी मनोहर बाबान तुलनात्मक दृश्टिकोन दवरला. दूद हें धवेच आसता, दुदा परस धवें वज्र्याचें उदक म्हणलां. कवीक दर्याचें गीत मळबा परसूय निळें दिसता. सुर्याचें वत भांगरा परस लकलकीत दिसता. दशणीच्या फुलाचो रंग तांबडो आसा हांगा. आमचें काळीजूय तांबडें आसता, कारण थंय रक्ताची पुरवण आसता. तर तांणी काळजाची आनी दसणीच्या फुलाची तुळा केल्या. तांणी आपल्या मनशाचें हड्डें लोकणा परसूय घटायेचें अशें म्हणलां. आनी थंय हावेस हें एक उतर म्हणलां. हावेस म्हणल्यार आमी आवणो म्हणू शकतात, अभिलाशा म्हणू शकतात, महत्वाकांक्षा म्हणू शकतात, किंवा उमळशीक म्हणू येता. आपले मायभाशेचें कौतुक आनी अपुरबाय करतना म्हणलां की कोंकणीतलें एक एक उतर म्हणल्यार मोतयांनी जोगपा सारकें. अशे तरेन कोंकणाचें भाग्य सर्गा परसय व्हड आसा अशें ताणें म्हणलां. हांगा कोंकणीची म्हणजे कोंकणी भाशेची तांणी अपुरबायूच केल्या. देव बरें करूं. मनोहर बाबाल्यो यादी निळ्या रंगाची प्रीत कशी मनमळबान सगळे कडेन पातळपी. जांचो जांचो तांचे कडेन संबंद आयलो तो तांच्या सहवासान भारावनूच गेलो. तांच्या सगळ्यांत लागची व्यक्ती म्हणल्यार तांची घरकान्न भोवमानेस्त प्रमिला मनोहरराय सरदेसाय. आयज माईंच्या उतरांनी आमी मनोहर बाबाली भेट घेवया. हांव प्रमिला मनोहर सरदेसाय. म्हजें कोंकणीचें कुटुंब म्हाका मागीर म्हूण वळखता.
पूण हांणी मात म्हाका कसल्याच शुक्रबायचें नांव दवरलें ना. ते म्हाका येच म्हणटाले. मागीर म्हज्या मायन तांकां विचारलें ताका आरे ये कित्याक दवरना म्हणटा बी दवर तुका नांव. तेन्ना तो मुमरकानी सामको हांसलो. भायर समारंभांत जमाचेर बी भरपूर उलयतालो. पूण घरांत कांयच सामकें थोडें. मागीर एकदां खंय तरी पार्श्याक गेल्लो आनी हांव पावलें ना म्हणून हांवें ताका म्हणलें नांव कितें दवरलां भुरग्याक म्हणटालो. आनी म्हणून कसलें ना परत ओके उतरूच ना म्हणटा. ताका कोणी लोक घरा येता म्हळ्यार सामकी उमेद जाताली. आनी तो म्हणो लोक मनीस म्हणजे देवा समान. आनी बेगीन न्हिसून बिसून जावन तांची वाट पळयत रावतालो. आनी हांवूय वाट पळयत रावतालो. कोंकणीच्या कुटुंबान तांचे बरोबर म्हाका खूब मान मेळ्ळो आनी आतां वचून दीत आसात. तांकां भुरगीं खूब आवडटालीं आनी तांणी भुरग्यांचेर बरयलें. हांव कोंकणीचो बरोवंक वाचता पूण बरोवपाक येना. पूण वचत वचत पसून म्हाका एक अशें मनांत घोळटा. सद्दां हो येता पळय सुर्या तो बुडटना म्हाका सामकें रडूंक येता. तो हांव जाणा तो फाल्यां येतलो म्हणून. पूण मागीर म्हजो सुर्यराव जो गेलो तो आयलोच ना. आनी हांव आतां आससर वाट पळयता. देव बरें करता. मनोहर बाब एक लेखक म्हूण आमकां सगळ्यांक सदांच मानवल्यात. पूण एक व्यक्ती म्हूण ताणें जायत्या लोकांची मनां जिखल्यात. देखूनच तांची याद जातकच काळीजूय गावंक लागता. इतले बेगीन नाका वचूं. कविता सादर करता भोवमानेस्त चंद्रिका पाडगांवकर. म्हजो पयलो कविता संग्रह चान्ने म्हज्या आंगणांत हो हांवें लोककवी दोतोर मनोहरराय सरदेसाय हांकां ओंपला. तांणीच ह्या काव्यसंग्रहाक प्रस्तावना बरयल्या आनी तांचेच हस्तुकी ह्या काव्यसंग्रहाचें प्रकाशन जालां. आपले प्रस्तावनेंत तांणी बरयलां काव्या विशीं. ते म्हणटात, काव्य म्हळ्यार उतरांतल्यान उक्ते जाल्ले काळजांतले उमाळे. तांकां लय आसता, ताल आसता, केन्ना केन्ना यमकूय आसता. मनशाच्या मनाक रिझवप आनी त्याच वांगडा ताका अस्वस्थ करप ही काव्याची दोन कार्यां. म्हजे खातीर दिल्लीं ही तांची आशिर्वादाची उतरां आयकात. फुलां सस्पीत आनी काटे कुटे माटी चंद्रिका चान्न्यांतली वाट चलता. हे वाटेंत आमी तिका सांगात दिवया मुखावेले वाटेची वाट पळयत. तांच्या स्मृतीक अभिवादन करून हांव तांचीच एक कविता आयच्या दिसा सादर करता. इतले बेगीन नाका वचूं. इतले बेगीन नाका वचूं, कितले तरी सांचे आसा. रूप तुझे दोळ्यांत म्हज्या पुराय भरून घेवचे आसा. इतले बेगीन नाका वचूं. सूर्या गेला निघतो धारेर, काळकी अजून फागची आसा. आमच्या घरा मुखार पळे, पण ती अजून पेटची आसा. इतले बेगीन नाका वचूं. साळीक अजून उक्ते आसा, भोवर अजून मेकळो आसा. न्हंयचे वेले ल्हार अजून देगेर फुटून न्हिदचे आसा. इतले बेगीन नाका वचूं. रातची राणी फुलची आसा, तिच्या वासान तुझ्या श्वासान, तिच्या वासान तुझ्या श्वासान. मोग म्हजो विरचो आसा. इतले बेगीन नाका वचूं. इतले बेगीन नाका वचूं. इतले बेगीन नाका वचूं.
मनोहरराय सरदेसाय ह्या व्यक्तिमत्वान जगाक विचार दिले, विचारवंत घडयले. तांच्या लिखाणाचो आवाठ आनी तातूंत आयिल्लो स्वाभिमानाचो पाठ उतरांनी व्यापूंक जायना इतलो. निमणे कडेन तांच्या जिवीत काव्या विशीं आयकूंक तांगेल्यो कांय तिकल्योय आमचे मुखार दवरता भोवमानीस्त काश्मीरी पावसकार. गोंयच्या म्हज्या गोंयकारांनो जायात जागे ह्या उतरांनी गोंयकाराच्या स्वाभिमानाचो उजो पेटोवपी लोककवी मनोहर बाब हांकां म्हजी नमळायेची आदरांजली. तांचो मूळ गांव सावयवेरें. थंय तांचो सरदेसाय घराबो आसलो. थंयच्या शेता भाटांनी, न्हंया व्हाळांनी, माड आनी माडयांनी ते खूब रमले. ते भायर थंयच्या देवादिकांचेर तर तांचेर व्हड सासाय. ह्या सगल्याचो परिणाम म्हूण तांचें कार्य फळत आनी फुलत गेलें. अशें म्हणटात की चड करून मनीस तरणाटेपणान पद्य रचता आनी जाणटेपणान तो गद्या कडेन वळटा. मनोहर बाबाल्या बाबतींत तर हें सामकें सार्थ थारलां. तांच्यांनी कोंकणी कवितेक आशय आनी रूप ह्या दोनी अर्थांनी भरीव अशें योगदान दिलां. तांच्या काळावयली समाजीक, भौगोलीक, इतिहासीक जी स्थित्यांतरां जालीं त्या सगल्याचें तांच्या साहित्यान प्रकर्शान आमकां तें जाणवता. सांगाताक देशभक्ती, मायभूंय आनी मायभास हाचो तांच्या काळजांत आशिल्लो मोग, मागीर शणै गोंयबाब, मेनेझीस ब्रागांझा, जवाहरलाल नेहरू, राम मनोहर लोहिया ह्या सारक्या महापुरुशांक स्मरून तांच्यांनी केल्ली जायतीं कवनां आमकां दिश्टी पडटात. हय, मनोहर बाबालें पुराय जिवीत म्हळ्यार एक सोबीत सुंदर काव्य. ते कवितेंतल्यान आनी गित्यांतल्यानूच जगले. अश्योच तांच्यो आनंदाच्यो, विश्वासाच्यो आनीच संतोशाच्यो कांय तिकल्यो आतां आमी पळोवया. खरो गोंयकार कोण आनी कसो हें सांगतना ते एका तिकलेन म्हणटात, बळ म्हजी निवलकाणी, बळ म्हजी निवलकाणी, काटे भायर भितर दूत. आनी एके तिकलेन ते म्हणटात, ताटातले पोटान रोखडे वचना, ताटातले पोटान रोखडे वचना, वोटावेले कागदार रोखडेच देवना. आनी एक तिकली, तेल सोंपलें वात सरली, तेल सोंपलें वात सरली, पण ती मात तशीच उरली. तांची आनी एक तिकली, घर ना म्हणून कितें अडला, हांवें म्हजो संवसार ह्या एकाच पानार थाटला. खरेंच तांच्यो ह्यो तिकल्यो सदांच नव्यो ताल्ल, भक्तीची कोमरी कशी. अशा ह्या मनोहर कवीक परतून एकदां मना काळजांतल्यान हांव आर्गां ओंपतां. निमणे, बहुजन हिताय बहुजन सुखाय हो श्लोक प्रत्यक्षान हाडपाक म्हजी ही उपकाराची 2 उतरां. सगळ्यान पयलीं हांव उपकार आठयतां मनोहर बाबाल्या घराब्याचो. तशेंच हो व्हिडिओ पळोवपी आमचे जितले व्ह्युअर्स आसा तांकां बार्देस कोंकणी अस्मिताय केंद्राच्या वतीन हांव मना काळजांतल्यान तांकां दिनवासतां. तुमचो असोच मोग आसूनी. जय गोंय, जय कोंकणी. देव बरें करूं. दर्या ल्हारा आयलो हुपून मांडवीच्या ल्हारां खातीर, दर्या ल्हारा आयलो हुपून मांडवीच्या ल्हारां खातीर, अप्सरांचो सोडलो सर्ग गोंया तुज्या मोगा खातीर, अप्सरांचो सोडलो सर्ग गोंया तुज्या मोगा खातीर, गोंया तुज्या मोगा खातीर.